The foundation ceremony for laying pavers in the premises of Modern Education Society Union High School Sangam was performed by local MLA and Social Welfare Minister Subhash Paldesai. Good. Sir, where by it Picas man. Oh. It's not fire, but हे काम अत्यंत सुंदर जावपाक जाय कारण ह्या काम आसा ते आमचे आशीर्वाद दिवपाचे देवी सरस्वतीच्या ह्या प्रांगणात भितर ह्या भुरग्यांच्या आरोग्याविषयी ह्या भुरग्यांच्या बरे तांकां विद्या बरी प्राप्त जावपाक जाय ज्ञान प्राप्त जावपाक जाय सुंदर अशें वातावरणाची निर्मिती जावपाक जाय म्हणून आमी हो उपक्रम केल्लो आसता सो वास्तवीक अशा कामा खातीर सरकार केन्नाच आपले फंड्स दिना कारण ही शाळा आसा ती आमची म्हाका दिसता की प्रायव्हेट स्कूल आणि या प्रायव्हेट स्कुलाच्या कॅम्पसां भितर सरकारी फंड्स वापरपाक मेळना एक स्पेशल प्रोविजन थोडोसो आमकां एक फंड्स आसता तो आमदार म्हणून आनी त्या आमदाराक एखादे वेळ जस्टिफिकेशन दिवपाक मेळटा आमी कित्या खातीर करतात की आमची पब्लिकाची स्कुलाची भुरगीं हांगा आयिल्ले आसात पेरंट्स आयिल्ले आसात त्या भुरग्यांक कितें अपाय जावपाक जायना अशी कारणां दिवन आमकां अशें एखादें काम घेवपाक मेळटा आणि ते एक काम आमी ह्या हातून भितर घेतलेलें आसा आनी म्हाका दिसता एक सुंदर अशें काम कारण अत्यंत आवश्यक अशें काम हे जनतेचेच काम म्हणून आमी ह्या स्कुलाचे मॅनेजमेंट म्हणून पळयतात हे जनतेचे काम म्हणून पळयतात हे स्कूल आसा ते म्हाका दिसता ह्या वर्साक 100% रिजल्ट हाडला किती हाडला 96 म्हणजे मातसो कमी पडल्या ना कितें जावनी एक विशय जावनी कितें जावनी पूण फेल जाल्यार जावं 96 इज द टॉप मोस्ट म्हाका दिसता खूब फावटी तुमी 100% रिजल्ट हाडलेलो आसा आणि 100% रिजल्टच म्हळ्यार कितें सक्सेसफुल अशें कांय न्ही आमचो जो पळोवपाक जाय 114 भुरग्यां ल्हान ल्हान 20-25 भुरगीं आसा तांचेर मॉनिटरींग करपाक मेळटा हें जाता 96 म्हणजे सादारण ते 1-2 जण भुरगे एखादे वेळ फेल जाल्ले आसतले कारण 120 भुरग्यां भितर एखादे 4-5 भुरगे फेल जाले जर जाय जाल्यार तो 96 जालो म्हणजे व्हडले कांय प्रॉब्लेम ना पण आमी पळोवपाक जाय की ह्या स्कुलांतल्यान भायर सरपी भुरगो कितलो सक्षम जाता आमी एकेडेमिकली ते कितले हुशार आसात हाचे परस ह्या स्कुलांतल्यान भायर सरलो भुरगो स्वताच्या पांयाचेर उबो रावपाक शकता काय ना हांव इतकेंच म्हणटा पालकांक आनी शिक्षकांक इतलें सांगता आमचे मेजर्स यू कॅनॉट मेजर दी इन एनी स्केल आणि ओनली दी अकॅडमिक परफॉर्मन्स इज नॉट दी परफॉर्मन्स ऑफ द स्टुडंट्स आमकां परफॉर्मन्स ऑफ दी स्टुडंट्स हॅव टू बी इव्हॅल्युएटेड ऑल राउंड डेव्हलपमेंट कसो आसा तो भुरगो कितलो सक्षम जाता ताकदवान जाता तेजेर बी आसा कारण हांव ज्या स्कुलान शिकतालो ताचो रिजल्ट 5% आयलो पूण आयज हांव खुबशे लोक म्हणटा की हांव खूब विद्वान बी म्हणून तशें कांय ना पूण तुका दिल्लें शिक्षण बाकीच्या विशयांत तूं कितलें प्राबल्य मेळयिल्लें आसा प्राविण्य मेळयिल्लें आसा बाकीच्या विशयाचें ज्ञान तुका कितलें आसा समाजा भितर जर तुका सक्षम जावपाक जाय जाल्यार असो सक्षम मनीस करप सगळ्याच भुरग्यां कडेन शिक्षणाक जावं एकेडेमिकली ते बरे एक्सेल करपाक शकनात एखादे फेल जाल्लो भुरगो पसून आयज ऑलिंपिकाक वचपाक शकता आनी सगळे जगाचें लक्ष आपल्या कडेन वेधून घेवपाक शकता अशा भुरग्यांक तयार करचे आय एम नॉट आफ्टर एकेडेमिक एक्सलन्स academic excellence is required maybe your results are evaluated on the academic excellence पण दुसऱ्या वरच्यान तुम्ही हे पळोवपाकच जाय हांव एक गोष्ट तुम्ही लक्षात दवरात हो जो कॅम्पस आसा तो खूब तुमकां अपुरो जाता तुम्ही आयज लक्ष भायर घालपाक जाय कारण ह्या बाजारांच्या हातून भितर स्थिती भितर जर ऑलराउंड डेव्हलपमेंट जातलो जाल्यार भुरग्यांक बरे तरेच्यो शिक्षणाच्यो सुविधा मेळपाक जाय स्पोर्ट्साच्यो सुविधा मेळपाक जाय खंय तरी आमकां श्वास घेवपा खातीर जागो जाय आनी म्हाका दिसता की एक ल्हानशी संस्था स्टार्ट केली तेन्ना हो विचार जालो ना पूण हळू हळू ताची ग्रोथ केल्ली आसा आमचे
geographical space should not be a limitation for imparting the quality education. कळ्ळें? आमकां जर दर्जेदार शिक्षण दिवपा खातीर फक्त जाग्याच्या अभावी आमी करपाक शकना म्हणून अशें पांगरून रावपाक कोताक येना. तर आमगेले खूब वर्सां फाटीं लागून एक स्वप्न आशिल्लें की ह्या ग्राउंडाचेर म्हळ्यार हो जो थोडोसो ग्राउंड म्हळ्यार जो एक थोडो जागा आसा म्हज्या त्या भागात काहीतरी टायल्स बी घालून घेवन फुडलो भाग जो कंपाऊंड करून घेवन एक सुशोभित अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या स्कुलाक मेळचें आमची खूब फाटीं पासून एक इच्छा आशिल्ली. तरी संदेशाचे प्रयत्न ताजे तकलेन जे कितें येता ते विचार आनीक बाब सुभाष फळदेसाय आणि मनार घेऊन काही क्षणातच ज्या दिसा हे प्रपोजल जाल्ले त्या दिसा म्हाका संदेशांनी सांगिल्लें फोन करून आणि ज्या दिसा सँक्शन जालें म्हण कळ्ळें त्या दिसाक परत ताणें म्हाका सांगलें की सर अशें अशें जालां आणि इतलेंच न्ही 4 दिवसां फाटीं परत फोन करून सांगलो की अमूक दिसाक ताजो फावंडेशन स्टोन आमी करतले तेन्ना सर तुमी अगत्य येयात. कारण हांव जरी आफ्टर निवृत्त जाले नंतर रिटायर्ड जाले नंतर कारवारांत उरलो